पळय आयज बसून आमचे सर्टन डिस्कशन जाले लायक ट्युरिजम सेक्टर तितून लॉ एंड ऑर्डर तुमी पळयला आसतले. ट्युरिस्ट जो बेल्ट आसा आयज आतां एक दीस पयलूचोच हें पळया तुमी मर्डर जो जाला हे गोंय कॉलॅप्स जाल्लें. गोंयान जो लॉ एंड ऑर्डर आसा तो टोटल कॉलॅप्स जाल्लो आसा. आतां आमकां इन्फॉर्मेशन मेळ्ळा त्या भशेन ट्युरिस्ट जी लायन आसा ताका 100 पुलीस फोर्स डिप्लॉय केल्या, ट्युरिस्ट फोर्स पुलीस. आतां ते कितें करता हेजो क्वेश्चन मार्क पडटा कित्याक इतले ट्युरिस्ट बेल्टार आयज क्रिमिनल एक्टिविटीज घडटा तेजेर नियंत्रण म्हणटा तें ना. सो हें नियंत्रण कशें हाडटले हें आयज खंय ना खंय होम मिनिस्टरान चिंतपाक जाय, ट्युरिजम मिनिस्टरान चिंतपाक जाय आनी बाकीचे जे सगळे डिपार्टमेंट ऑफिसर्स आसा तेंच्यांनी चिंतपाक जाय. कारण प्रत्येक टायम आमी एक एक सांगीत आसता आनी हेज्या पयलू आमी तर कितले हजरांनी म्हणटा ती सजेशनां दिल्ली आसा. सजेशनां घेता ती खंय पोटलेक बांदता आनी भितर उडयता कोण जाणा. प्रत्येक मिनिस्टर तशेंच करता. आतां ट्युरिजम मिनिस्टराक खूब सजेशन्स आमी गेले ते फावट दिल्ली, आतां अजून पर्यंत इम्प्लिमेंटेशन म्हणटा ती ती जाल्ली ना. तशेंच होम डिपार्टमेंटाक सजेशन्स दिल्ली ती इम्प्लिमेंटेशन जाल्ली ना. सो आमी सांगता ती फकाणां कशी उडयता आनी आयज पळयता तुमी आयज आमच्या गोंयकार भुरग्याचे आयज खंय ना खंय हें जालो लॉस जाल्ले आसा आनी तेंच्या फॅमिलीक लॉस जाल्ले आसा, गोंयकारांक लॉस जाल्ले आसा आनी हे लॉस खंय ना खंय वाडपाक जायना म्हणून म्हाका दिसता नियंत्रण हाडपाक जाय. समज हें हाडिना जाल्यार होम डिपार्टमेंट हें टोटल कॉलॅप्स आयज दिसोन येता आनी हे बिहार यूपी जशें जाताले तशें आयज सिच्युएशन घडटा. पळय आतां रिसंट जो गँग रेप जाला आयज खूब दुखद हें आसा आनी गोंयान अशें जायनासलें आनी रिपोर्ट्स तुमी पळयता आसतले हेजे कितलेशे रेप्स जे आसा ते गोंयान घडटा आनी हो जो बींग अ ट्युरिजम स्टेट आमकां इम्पॅक्ट जाता. आयज जी फॅमिली आसा तांकां इम्पॅक्ट जाल्लो आसा, तेंची इम्पॅक्ट हें जाल्लें आसा. पण तेजो जो तोडगो आसा हो तोडगो म्हटल्यार फियर फॅक्टर. हेंच सांगता तुमकां लॉ एंड ऑर्डर म्हणटा तो फियर फॅक्टर गोंयचो जनतेचो आनी गोंयकारांचो पासून आयज हेजे वयल्यान वयता असो दिसता. कित्याक होम डिपार्टमेंटान खंय ना खंय स्ट्रीक एक्शन भियात पडपाक जाय. आयज कोणूय खंय लेबर येता तेंची व्हेरिफिकेशन सारकें आसना, कोण खंयच्यान येता तेंच्या गांवांचें व्हेरिफिकेशन सारकें ना. आमी एवरी टायम सांगताले जे इंटर स्टेट मायग्रेशन हें आसा पॉलिसी आसा तेज्या अंतर्गत ती ऑलरेडी आसा, ती इम्प्लिमेंटेशन कित्याक जायना, तांकां ती स्टे अजून पर्यंत ना. म्हळ्यार तेंचो जो हें आसपाक जाय क्वॉर्टर्स आसपाक जाय ते क्वॉर्टर्स अजून पर्यंत डेव्हलप ना, कांयच ना. म्हळ्यार सिस्टम म्हणटा तो नांव पुरती उरपाक जायना, तो इम्प्लिमेंटेशन एक्झिक्युशन जावपाक जाय. हें ना म्हळ्यार आयज हो बीजेपी सरकार हो टोटल फेल जाल्लो आसा आनी हें आयज दाखयता आमी नॅशनल न्हू इंटरनॅशनल मिडियान बसून येयल्ले आसा अशें चल्लां म्हणून गोंयांत आनी ही हेंच खंय ना खंय ट्युरिजमाक इम्पॅक्ट जाता. आयज स्टेटमेंटां खूब येता बट ट्युरिजम इम्पॅक्ट हेका लागून जाता आनी लॉ एंड ऑर्डर म्हळ्यार आयज आमचो गोंयकार सामान्य गोंयकार सुशेगाद भोंवतलो, एक रस्त्यार बसून भोंवतलो आयज भियात दिसपाक लागलेली आसा. हे खूब जाण आयज आमकां लोक सांगता. होम मिनिस्टर फेल जाल्लो आसा एक कारण होम मिनिस्टर आमी आनी सांगपाक जाय हें आयज दिसोन येता सगल्यांकूच की होम मिनिस्ट्री म्हटल्यार सीएमा कडेन जो पोर्टफोलियो आसा आयज खंय ना खंय तेजे स्ट्रिक्टनस इम्प्लिमेंट जावपाक जाय. अजून पर्यंत ती स्ट्रिक्टनस आमकां दिसोन येना की स्ट्रिक्टनस कशी हाडपाची. ते म्हणटा की आमी धरून हाडले, धरून हाडचे न्हू, प्रिवेंटीव मेजर्स हे खूब गरजेचे आसा. अजून पर्यंत ते प्रिवेंटीव मेजर्स आमकां तरी कोणाकूच दिसना. तुमी रिपोर्ट पळया, लोकांचे स्टेटमेंट पळया, सगळेच सांगता की आयज आमकां भियात दिसता म्हणून भितर भायर सरपाक.